सो तुमकां खूब वर्सां जालीं तुमी एज अ सोशल एक्टिविस्ट आनी एक्टिविस्ट म्हणून गोंयाक लागून वावरता आनी हालींच रवी नायक सराचें निधन जालें आनी तुमचे पॉलिटिकल तुमी खुबशे पॉलिटिशियनांक सुद्दां मेळ्ळे आहा. रवी नायक सरा बद्दल तुमकां कितें सांगता दिसता? रवी नायक हे भंडारी समाजांतल्यान येल्ले एक राजकारणांतलो एक सूर्य म्हणटा ताका आमी, तसो एक सूर्य को तळपतालो गोंयच्या हितून. तेज्या दुख्खान आमी सहभागी आसा आनी जें काम तेणें पळय करून दवरलां. आमी म्हाका दिसता 12वेन आसलो हांव त्या वेळाचेर शिकतालो. त्या वेळाचेर रवी नायक गोंय राज्याचे मुख्यमंत्री आनी तेणी जे सगळे गुंडा राज हात घातलेलो. बुलेट घेवन कोण भोंवलो जाल्यार ताका पुलीस व्हरून पुलीस स्टेशनार बसयताले. इतलो जो भंयाचें पळय वातावरण जें पळय तेणी गोंयांत तेन्ना म्हणजे कायदेशीर बेश्टे अशें न्हू कोणाक धमकोवन बी न्हू, कायदेशीर जे पुलिसांचे पावर आहा ते सिंगम पिक्चरान बी कशें दाखयल्या तशें पुलिसांक जे पावर आहा पळय ते फ्री हँड दिल्लो. एकूच मुख्यमंत्री आमी पळयलो, कित्याक आतांचे मुख्यमंत्री बी इन्स्ट्रक्शन दिता पुलिसांक, पूण तो एक मुख्यमंत्री पळयलो तेच्या कार्यकाळान व्हडले व्हडले गुंडा राज सोंपले. मागीर पुलीस स्टेशनाचेर हल्लो जालो 2007 ते 2012 ह्या कार्यकाळान तेच्या होम मिनिस्टर तेन्ना तो. त्या वेळाचेर पुलीस स्टेशनार तांकां आमदार सुद्दां जावन कशा तरेन पुलिसांनी पळय जबाब दिलो पळय, कशें उत्तर दिलें त्या हल्ल्याक पळय ते गोंयकारांनी सगळ्या पळयलेलें आहा. तेन्ना सगळ्यां कडेन मन मेळावो असो स्वभाव, सगळ्यांक आपले कशें करप, समाजूच सगळ्या तरेच्या लोकांक. आनी म्हाका तर खास एटॅचमेंट आसलो, कित्याक काही गोश्टी केन्ना कितें डिस्कशन करपाक जाय, कितें करपाक जाय जाल्यार हमखास म्हाका फोन करून डिरेक्ट तो आपयतालो. आनी गोंयच्या विधानसभेन सुद्दां जर तुमी रिकॉर्ड काडून तर पयशान जाल्यार मनोहर पर्रीकार आनी सुदीन ढवळीकर जेन्ना 2012 रवी नायक पडलो फोंड्या, त्या वेळाचेर सदांच आरोप जाताले की सुदीप तामणकर जे उलयता तेच्या फाटल्यान रवी नायक आहा म्हणून, अशे आरोप जाताले. म्हणून एटॅचमेंट आसलो तो आसलो बेधडक हांव सांगता. आतां सुद्दां समाजाचें कार्य करपाक किंवा आनी कितें सदांच तो म्हाका आफोवन व्हरतालो. आनी हांवें म्हाजी इच्छाय व्यक्त केल्या दामू नायक जो आसा हेका हांवें एक रिप्रेजेंटेशन दिलां पयर रातीक, कितें म्हणून की रवी नायकाचो चेडो रितेश नायक, कित्याक आतां 1.5 वर्साचो जो टर्म उरला तो टर्म तेज्या चेड्याक मेळपाक जावो म्हणून. आनी दामू नायक भंडारी कम्युनिटींतल्यान येता तेन्ना तेणी न्याय दिवपाक जावो, रवी नायकाच्या फॅमिलीक न्याय दिवपाक जावो. बेश्टे थंय दीसभर रावन तेज्या मरणान सहभागी जाले आनी भाशणां केली आनी घरा गेले, हितून विशय सोंपना. जो 2012 माथानी साल्ढाणाच्या मरणा उपरांत जो न्याय आलिना साल्ढाणाक दिल्लो, अनअपोज हाडलेली निवडून तुमी तिका आनी मंत्री केल्ली त्या वेळाचेर, तो न्याय आयज रितेशाक दिवपाक जावो. आनी तें सायट केला तितून एक जजमेंट कसो ह्या तुमचोच निर्णय तो तुमी घेया म्हणून. आनी हांवें सायट केलो निर्णय तेच्या व्यतिरिक्त जावो जाल्यार सरकाराक फाल्यां सुद्दां रितेशाक शपथविधी करूं येता आनी 6 म्हयन्यान ताका निवडून हाडपाचो प्रोग्राम जो आहा तो करपाक जाता. व्हडले हितून कांय ना, त्या घटनेक सरकाराक पावर दिल्लेले आसा. म्हणटकूच अशा रितीन तुमी पात्रांव जो म्हणटाले पळय आमी ताका, त्या पात्रांवांक जर खरी जर ट्रिब्यूट दितले जाल्यार मनीस आसतना सगळे ताका किंमत दिता. आयज हांव आसा म्हाज्या चेड्याक सगळे किंमत दिता, पूण फाल्यां हांव नासतना जे पळय म्हाज्या बायल भुरग्यांक कोण पळय वळखितले पळय ती खरी ट्रिब्यूट आसता मेल्लेल्याक. तशी हांव मागणी केल्या की आनी करताय सगळ्या समाज बांदवा कडेन की आयज तेजे भुरगे जे आहा तो कावन्सिलर आहा रितेश, आयज रॉयूय कावन्सिलर आहा, तेंच्या फाटल्यान रावचे. ते जर फुडें खंयचे एक तांकां जर बरे पावड्यार वयता ते एक आमदार मंत्री म्हणून जाल्यार ताका पाठिंबो दिवचो आनी तांकां सपोर्टूय करचो अशी मागणी करता.